Psalm chapter 5 verse 3. सरेस्परा सकाळच्या वेळा तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळा म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां ते उक्ते जातले. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. First Corinthian chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुमी नेणात. Mark chapter 9 verse 16 to 24. कितें तें तुमचे भितर तुमी तर्क करनासलेल्यात म्हणून जेजून तांचे लागीं विचारलें. तवळ जम्या भितरल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री, मोनो देंवचार लागिल्ल्या म्हज्या पुताक हांवें तुजे सरशी हाडला. तो ताचेर आयिल्ल्या क्षण ताका धरणीक आपटिता, उपरांत तो फेंड ओंकता, दांत किर्लिता आनी रूख जाता. त्या देवसराक भायर गेला म्हूण तुज्या शिसा लागीं हांवें परतलें, पूण तांच्यान तें जालें ना. जेजून जाप दिली, ये अविश्वासी संतते, केदोळ पर्यंत तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोसून वचचें? हाडा ताका म्हजे सरशी. तांणी ताका हाडलो. जेजून पळयलोच देवसारान त्या भुरग्याक उसांबळ केलो आनी ताका धरणीक आपटिलो. भुरगो आडवो उदारो लोळोवन फेण ओंकतालो. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारलें, कितलो तेंप तावन हाका अशें जायत आसा? ताणें जाप दिली, ल्हान तावनूच. ताचो नाश करीचे म्हूण तवळ तवळ ताका तांणी उज्यांत आनी उदकान लोटून घालो. पूण तुजे वरवीं कांय पुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवर, आमकां पाव. जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संती साध्य. तितल्यार भुरग्याचो बापूय दुकां गळोवन व्हडल्यान म्हणालो, सत म्हणटा धनया, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी.